नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, परवरी हांगा म्हणजे सुकूर परवरी हांगा जी घडणूक घडल्या ताचे वयल्यान गोंयचे जे समाजमन आसा ते खूब परत एकदा डिस्टर्ब जाला. कायदो आणि सुवेवस्था ही खंय पावल्या, पुलिसींग खंय पावला, लोकांच्या मनांतलो खास करून जे कायदो मोडपी आसा तांच्या मनांतलो पुलिशेचो भंय कसो कमी जाला हे त्या घडणुके वयल्यान दिसता. आनंद पाटील हो सुकूरचो एक भुरगो, ताका 3-4 भुरग्यांनी म्हणजे जे तरुणांनी ताका ज्या तरेन मारलो आणि उपरांत ज्या तरेन गोवा वैद्यकीय महाविद्यालय हॉस्पिटलांत ताका मरण आयले ते उपरांत लोक खूब डिस्टर्ब जाले. प्रश्न झगडी मारामारी हाचो ना. प्रश्न असो आसा की जेन्ना रस्त्यार अशे तरेन एका भुरग्याक बाकीचे मारता, खोटांनी मारता, थापटांनी मारता, मुठींनी मारता आणि मरसर मारता, रक्तबंबाळ करून मारता, ही घडणूक ही तशी कोणाकच रुचपाची ना आणि कोणाच्याय ताळ्यांत ती येवपाची ना. खूब कठीण अशी ही गजाल. आणि प्रश्न असो येता मागीर पुलीस कितें करता, पुलिशेचो भंय आसा तो खंय गेलो. आता आमी जेन्ना पुलिशेचो भंय म्हणटा तेन्ना एक गजाल सदांच लोक सांगता की राजकीय हस्तक्षेप जाता म्हणून. आता हो राजकीय हस्तक्षेप जाता आणि पुलीस हे दबावा सकयल काम करता हे सुद्धा गजालीचेर आमचो तितको विश्वास ना. पुलीस जेन्ना ठरयता तेन्ना पुलीस कितेंय करूंक शकता. ह्या पयलीं पणजी पोलीस स्टेशनाचेर जेन्ना फातरांनी हल्लो जालो, एका आमदारान हल्लो केलो आणि जेन्ना पुलिसांनी रिटेलिएट करपाचें ठरयलें तेन्ना त्या जो आयज गव्हर्नमेंटान मंत्री आसा त्या मंत्र्याक कशा तरेन पुलिशेन बडयला तो खुबश्या पत्रकारांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयला. ताचे बायलेक कशा तरेन लेडी कॉन्स्टेबलांनी झोडपिल्या, बडयल्या ते पत्रकारांनी पळयल्या, लागच्यान पळयल्या. पुलीस मनात जर थारायलें आणि तो जर अस्तित्वाचो प्रश्न जर पुलिसांनी केलो जाल्यार पुलीस कितेंय करूं शकता. आनंद पाटील हाची केस ही आमी प्रातिनिधीक केस म्हणून पळयता. तातूंत कोण इनवॉल्व आसा, कशे आसा, तांची नांवां कितें, बाकीच्या ह्या खोलांत वचपाचें कांयच तशें हें ना, कारण मनीस मरून गेलो आणि दोश आतां जाणी मारला ताचेर आसाच. पण पुलिशेचेर सुद्दां हो दोश आतां मोठ्या प्रमाणात येवपाक लागला. लोक पुलिशेक जबाबदार धरपाक लागल्या. घटना फक्त परवरीची ना, कोलवाळे, चिखली परवरी हांगा कोलवाळे हांगा एका मनशाक, ज्येष्ठ नागरिकाक 3-4 तरुणांनी ज्या तरेन मारलो, जितो मारलो, बडोवन मारलो, ही जर घटना पळयली जाल्यार पुलिशेचो भंय खंय असो प्रश्न परत उपस्थित जाता. आणि ही केस ही एकमेव केस आसा अशेंय ना, आयसोलेटेड केस आसा अशेंय ना. गांवांनी, वाड्यांनी आणि शारांनी प्रत्येक कडेन अशे तरेची दादागिरी ही सगळे कडेन सुरू आसा. आणि जेन्ना अशे तरेच्यो घडणुको घडटा तेन्ना लोकांच्याय मनांतलो भंय हळूहळू कमी जाता. लोक कायदो हातांत घेवपाक लागता आणि पुलीस जेन्ना न्याय दिना तेन्ना लोक म्हणटा की आतां चल, आतां आमी दाखोवया कितें दाखोवपाचें तें. आणि मागीर अश्यो घडणुको घडटा. फाटल्या 10 वर्सांत किंवा एक 7-8 वर्सांत जे तरेन कायदो वेवस्था ही राज्यांतली सोंपल्या, कमी जाल्या, पुलिशेचो भंय कमी जालो, ते जर पळयलें जाल्यार म्हाका दिसना की गोंयांत आतां सध्या सुद्धा जी परिस्थिती आसा तशी परिस्थिती ही केन्ना आशिल्ली काय म्हणून. गोंयांत ह्या पयलीं रवी नायकाचे जे प्रशासन आसा म्हणजे खास करून होम मिनिस्ट्री ती लोकांनी पळयल्या. रवी नायकान केसी कश्यो हँडल केल्या, रवी नायकान पुलिशेक कशे तरेन फ्रिडम दिल्लें, फ्री हँड दिल्लो तेवूय पळयलां. रवी नायकान मोठी मोठी गँगां काबार केली, ज्या गँगाचे लिडर आज सरकारांतूय आसा. रवी नायकान पळोवना तो कोण, ताचो वकूप कितें, तो कितलो पॉवरफूल,
ताका राजकीय दृश्ट्या कितलो सपोर्ट आसा, पाठिंबो आसा. रवी नायकान एक्शन घे म्हणून सांगली आणि पुलिशेक सांगलें आतां आपलो हस्तक्षेप कांयच ना, तुमकां जाय तें करा. अर्थात रवी नायकाचेर केन्ना दबाव येवना आसतलो अशें मात ना. कितलो तरी दबाव आसतलो, पूण रवी नायकान सांगलें कितें तें पुलिशेक सांगा, पुलीस पळयतले, पुलिशेक आमी फूल रायट दिला. एक्शन अशी आसपाक जाय. ती सिलेक्टीव जेन्ना जाता, म्हाका राजकीय दृश्ट्या जो विरोधक ताच्या फाटल्यान जाता, म्हाका राजकीय विरोधक ताच्यो केसी ओपन करा, म्हाका राजकीय विरोधक ताका फोंडान घाला, म्हाका राजकीय विरोधक ताका खंय तरी ताची कोंडी करा, अशें जेन्ना राजकारणी पुलिशेक जेन्ना सांगता, पुलीस हो हुकुमाचो ताबेदार, पुलीस हो सरकारी नोकर. जरी कायदो आणि सुव्यवस्था राखपाची जबाबदारी पुलिशेचेर असली तरी सुद्धा पुलिसांची मर्यादा ही प्रशासकीय सगळ्या त्या सिस्टिमेत आसा. पुलिशेक जेन्ना एखादो PI जेन्ना PSIक सांगता की अमके तरेन कर, तर PSIक आयकचें पडटा. DYSP जेन्ना PIक सांगता तेन्ना PIक आयकचें पडटा. आणि SP जेन्ना DYSPक सांगता तेन्ना त्या DYSPकूय आयकचें पडटा. तांचे आदेश हे झुगारप तशें त्या प्रशासकीय यंत्रणेत शक्य ना. अशे वेळार पुलिशेक जर फूल पावर्स दिल्यो जाल्यार खुबश्यो बऱ्यो गजाली घडपाक शकता. मडगांव पुलीस स्टेशनांत एडबर्ग परेरा ह्या भुरग्याक ज्या तरेन खुद्द पुलिशेनच मारलो, बडयलो, ताच्या तकलेक गंभीर इजा म्हणजे ब्रेनाक ताच्या गंभीर इजा जाली. मागीर सस्पेन्शनां ही ती सगळें आसा आनी ती रिवोकूय जाता. आमी पळयल्या कश्यो केसी घातल्यो वता आनी केसींतल्यान ते मागीर कशे सुट्टा. ह्या हालींच्या तेंपार कितल्योश्योच राजकीय व्यक्तीचेर पडिल्ल्यो केसी आनी त्या प्रकरणांतल्यान तांकां मेळिल्ली मुक्तताय ही दाखोवन दिता. पयर मायना पुर्तरी पुलीस स्टेशनांत ज्या तरेन त्या अल्पवयीन भुरग्यांचेर अत्याचार पुलीसच करता, तेन्नाय कांय गजाली क्लियर जाता की पुलिसींग कशें नेमकें चल्लां तें. अश्यो कितल्योश्योच घटना आनी घडामोडी आसा ज्या जाग्यार पुलिशे कडल्यान जी अपेक्षा आसता सर्वसामान्य मनशाक, एक सर्वसामान्य जो एक जाका डिग्निटी आसा, जाका स्वताचें एक नांव आसा किंवा जो स्वता शांततायेन जगपाक पळयता, ताका खरें म्हळ्यार पुलिशेचेंच प्रोटेक्शन आसपाक जाय. पूण सॅम्युएल ब्रागांझा सारको भुरगो एका साद्या कचऱ्याच्या प्रकरणा वयल्यान पुलीस ताका ज्या तरेन गुन्हेगारा सारको ताका पुलीस स्टेशनान व्हरता, ताका 8-8, 9-9 वरां थंय बसयता आनी ज्या तरेन ताचो छळ करता, हे पळयल्या उपरांत पुलीस खरोखरच आपलें काम करता काय कितें, काय फक्त राजकारण्याचो दबाव हें एकच कारण सांगून पुलीस आपली जबाबदारी टाळटा. जर पुलिशेन योग्य वेळार रिस्पॉन्स दिलो ना जाल्यार घटना खंय मेरेन पावपाक शकता. ह्या पयलीं पळयलें मर्डर जाल्ले आसा. एक शेजारी पुलिशेन येवन सांगता की शेजारी आपणाक खूब त्रास करता, सोरो पिवन बोवाळ करता किंवा प्रॉपर्टी वयल्यान आपणाक छळटा. जर पुलिशेन योग्य वेळार थंय हस्तक्षेप केलो जाल्यार ती झगडी सुटूंक शकता. जर त्या दुसरो जो कोण आसा ताका जर सांगलें की बाबा अशें जर केलें जाल्यार तुका तुजेर एक्शन घेवची पडटली, जाल्यार खुबश्यो गजाली ह्यो कमी जावपाक शकता. पूण पुलीस योग्य वेळार रिएक्ट जायना आनी ताचे गंभीर परिणाम सर्वसामान्य लॉ अवॉयडिंग सिटीजन जाका आमी म्हणटा ताका भोगचे पडटा. इश्टानो, हो गोंयच्या लॉ एंड ऑर्डरीच्या संदर्भातलो एक रावंड अप आमी तुमच्या मुखार दवरपाचो यत्न केला. आनी खूब गजाली आसा. जशे जशे विशय फुडें वतले तशे तशे आमी तुमकां फुडें ह्यो गजाली सांगतले. दुसरे रावंडअपातलो जो विशय आसा, रावंडअपातलो दुसरो विशय तो IITचो विशय तुमच्या मुखार आमी हाडपाक सोदता. जे IITक काणकोणा न्हयकारले, सानिया रिवण हांगा न्हयकारले, मागीर कोड्रा न्हयकारले, त्या पयलीं शेळ मेळावलीक लोकांनी न्हयकारले, थंयच्यान ताका काशा गुंडाळचो पडलो. आनी आतां खंय तरी 5वी जागा जी परत फर्मागुडीच्याच मेरेन ती पावल्या. सुरवात फर्मागुडी वयल्यान जाल्ली आनी आतां परत फर्मागुडी मेरेनच तें प्रकरण पावलां. आतां फर्मागुडीची जागा ही कमी आसा हें कारण त्या वेळार दिल्लें आमकां अजुनूय याद आसा. तांकां 10-10 लाख 15-15 लाख स्क्वेअर मिटर जाय खंय जागा कॅम्पसा खातीर. आतां इतली जागा कित्याक जाय ताचेर
ठोस उत्तर तांचे कडेन आसा काय कितें. मूळ गोंय हें सायजीन ल्हान, वाठार ल्हान आनी व्हडल्यो व्हडल्यो जेन्ना जागा अशे तरेच्या कॅम्पसां खातीर गव्हर्मेंट दिता तेन्ना जमीन कोणाची, खंय तरी एक तरी कम्युनिटीची, एक तरी सरकारी किंवा सरकाराच्या नियंत्रणातली जागा ही काडटा आनी 10-10, 15-15 लाख स्क्वेअर मिटर जागा ही कोणाक तरी काडून दिता. आतां IIT हो नॅशनल प्रोजेक्ट सगळ्यांक मान्य आसा, पूण IIT सारक्या प्रोजेक्टाक जाची रिक्वायरमेंटूच जेन्ना 13-14 लाख स्क्वेअर मिटर आसा ताका गोंयांत जागा ही गोंय दिवपाक शकता काय कितें. हांगच्यान खरें म्हणल्यार हो विचार सुरू जावपाक जाय आशिल्लो. सुवारी एग्रो सारक्या प्रोजेक्टाक 50 लाख स्क्वेअर मिटर त्या टायमार जागा दिली. तातूंतली तांणी हार्डली जागा वापरली आनी उरिल्ली जागा प्लॉट करून आतां थंय ज्या तरेन चालू आसा सगळें, ताचे वयल्यान कितलेशेच लोकांनी ह्या पयलीं बोवाळ घातलो, एसम्बलींत ताचे वयल्यान बोवाळ सुरू जालो, पण ती जागा वांटप सरकाराक शक्य जालें ना. तेन्ना सरकारी ज्यो जागा आसा किंवा कम्युनिटीच्यो ज्यो जागा आसा त्यो मुळांत वांटयता आसतना सरकारान कांय काळजी घेतली ना. आनी आतां निदान आतां तरी सरकारान थोडीशी खंय तरी जबाबदारीची भुमिका खंय मांडपाक जाय किंवा जबाबदारीची भुमिका घेवपाक जाय. अशी जी लोकांची मागणी आसा ती चुकीची ना. कारण काल कटमगळ म्हणजे फर्मागुडी जी जागा आसा ती कटमगळ हो थंयचो जो जाका आमी राखणदार म्हणटा, देंवचार म्हणटा, ताचें स्थळ तें आनी तो ती जागृत जागा. आडेकडेचे जे सगळे गांव आसा ते मागीर बानोडे आसूं, ते मागीर सकयल कुणय आसूं, ते मागीर गावणे आसूं, अशे सगळे जे सकयल भोम आसूं, ह्या सगळ्यांची जागा म्हणजे ते शिगम्याच्या वेळार बी सगळे थंय वेगवेगळ्या वाठांनी वयर सरता आनी ते थंय येता आनी ताका ताजे जो मान आसा तो ताका मान दिता. ती जागा जर कोणी पळयली आसा ती इतली सुंदर जागा आसा. फाल्यां जर थंय सिमेंट कॉन्क्रिटाचो एक प्रोजेक्ट जर आयलो जाल्यार कटमगळ जाका लोक मानता, ताका कटमगळ दादा म्हणटा किंवा कटमगळ दाद म्हणटा, ती जागा कशी सुरक्षीत उरतली, ताका खंय स्थान आसतलें. आयज जेन्ना कटमगळ दादाचो जेन्ना थंय उत्सव आसता तेन्ना थंय शेकड्यांनी हजारांनी लोक थंय जमता आनी त्या देवाचे सासाया खाली सकयल लोक आडेकडेच्या गांवांतले लोक रावता. ताका थंय IIT हाडपाक लोकांनी कणाडून विरोध केला. थंय आतां गाराणें घातलें काल लोकांनी जमून आयताराक. खुबशे सामाजीक कार्यकर्ते थंय उपस्थित आशिल्ले, स्थानीक जे लोक आसा तेय उपस्थित आशिल्ले आनी तांणी सांगलां की तुजी जागा तूं सांबाळ, तुज्या जागेची जे लोक कितें वाट लावपाक सोदता तांकां तूं पळोवन घे, अशें तें भावनीक आव्हान आसा. आनी भर पावसांत एका वाटेन पावस चालू आसा ते भिजता तरी सुद्दां ताची पर्वा करनासतना तांणी ज्या तरेन थंय उबे रावन देवाक जे सांकणें घातलें, सांगणें केलें, तें खूब भावनीक आशिल्लें. राजकारण्यांनी हे आव्हानां समजून घेवपाक जाय. हें देवाक एका वाटेन आव्हान आसा, पण तातूंतल्यान एक तीव्र राग, तीव्र निशेध आनी तीव्र विरोध आसा. हें राजकारणी समजून घेवपाक जाय. IIT आयल्या उपरांत गोंयचें कितें जातलें, गोंयचें कितें कल्याण जातलें हाचो एकदां खंय तरी एक विचार जावपाक जाय. कितल्या गोंयच्या भुरग्यांक थंय स्थान मेळटलें, काय गोंयची इतली जागा दिल्या उपरांत नॅशनल प्रोजेक्ट म्हणून खंय तरी गोंयच्या कोणाक कांयच थंय मेळचें ना. नॅशनल जो कोटा आसा, नॅशनल कंपिटिशन करूनच जेन्ना एडमिशनां घेवची पडटा IIT सारक्या जाग्यार, थंय गोंयकाराक स्थान तशें कांय आसचें ना. पूण त्या निमतान येवपी ते कॅम्पस, थंयची ती घरां, थंयचे ते लोक, थंयचे ते फॅकल्टी आनी बाकीचो सगळो स्टाफ हे जर पळयलें ताची संख्या हजारांनी आसा. ह्या पयलीं जेन्ना आमी लोलयां काणकोण जेन्ना सगळे संपादकांक व्हेल्ले तेन्ना हांवूय त्या जे शिश्टमंडळ गेल्लें पत्रकारांचे संपादकाचे तातूंत हांव आशिल्लो. आमी ते लागच्यान पळयलां. ते पठार सगळे जर पळयलें जाल्यार ते अशा जाग्यार आसा की थंयच्यान माशें लागीं आसा, लोलयां लागीं आसा, बाकीचे सगळे जे गांव आसा ते लागीं आसा आनी तांच्या तकलेर एक सादारणपणान एक 20,000 लोकांची वस्ती थंय तयार जावपाची आशिल्ली. लोकांक जेन्ना हें कळ्ळें
की अशें जालें जाल्यार आमच्या गांवचें अस्तित्व उरचें ना. तेन्ना लोकांनी विरोध सुरू केलो आनी तो विरोध न्यायी आशिल्लो. ज्या जाग्यार घरां ना, ज्या जाग्यार गांव ना, ज्या जाग्यार जंगल लागीं आसा, अशा जाग्यार जर हे प्रोजेक्ट आयले जाल्यार एक वेळ ते समजुपा सारकें आसा. पूण कोड्रा गांवांत IIT न्ही. शेळ मेळवलीचो एकच पट्टो असो आसा जो ग्रीन बायोडायवर्सिटीचो एक स्पॉट आमी म्हणपाक शकता जाका. धडे आसूं, शेळ मेळवली आसूं, हे बाकीचे जे आडेकडेचे सगळे गांव आसूं, गुळेली आसूं, हो एकच पट्टो हो सादारणपणान थंय टिकून उरला. ताजो जो हे आसा तो सापोर्डे गांवा मेरेन आसा. हो एकच पट्टो असो आसा की ज्या जाग्यार अजुनूय एक घरां किंवा लोकवस्ती, दाट लोकवस्ती, भायले लोक थंय अजून पावूना. आनी जर थंय IIT आयिल्ली जाल्यार तेचे ते गांव उद्ध्वस्त जावपाचे. लोकांनी विरोध केलो. फर्मागुडी आतां लोक विरोध करपाक लागल्या. हाजो अर्थ असो न्ही की सरकार प्रोजेक्ट हाडपाक पळयता आनी प्रत्येक प्रोजेक्टाक लोक विरोध करता. ती गजाल खरी न्ही. कारण चिंबल जेन्ना विरोध जालो तो न्याय आशिल्लो. शिरदोनाक जेन्ना विरोध जालो तोय न्याय आशिल्लो. शेळ मेळवलीक जेन्ना विरोध जालो तोय न्याय आशिल्लो. आनी कोड्रा सुद्दां तो न्याय आशिल्लो. आतां फर्मागुडीक हो प्रोजेक्ट येवपाक लागला. IIT लोक परत विरोध करपाक लागले. सरकार जर एडमंड रावलो आनी सरकारान जर थारायलें की आमी थंयच करतले, तें खूब जड वतलें. खंय तरी हो विशय सामंजस्यान सरकारान विचारांत घेवपाक जाय. जर घेतलो ना जाल्यार ताची जी कितें पेनल्टी आसा, ताची जी सजा आसा, ताचें जें नुकसान आसा तें सरकाराक भोगचें पडटलें. तितलेंच आमकां सांगपाचें आसा. इश्टानो, आमी हांगा रावता. आमचें म्हणणें किंवा आमचे विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.